आनी आमी आयज कित्याक हांगा आसा इज प्लेन सिंपल रिजन न्योरा रेल्वे स्टेशन येता म्हणून आमी आजोसी सण पिलार पळोवपाक गेल्यार आमची एरिया सुबेज ना रेजिडेंशियल एरिया सुबेज ना एके सायडीन दोंगर आसा एके सायडीन खजान आनी वॉटर बॉडी आसा आनी तेजे मदें आमची घरां आसा रेल्वे स्टेशन हांगा येवपाचें आसा आनी हांगा येयल्यार पंचायत आहा ते सायडीन स्कॉल आहा दूर येवपाचो आहा कोलाचो दूर येता हांव हालींच राजस्थान गेल्ले अहुजा सिमेंट कंपनीक पळोवपाक थंयसर अहुजा कंपनी एक फातर आहा 10 किलोमिटर पयस डास्ट ऑफ सिमेंट आसा आनी ती भुरगीं थंयसर जाता ती तांकां आस्मा ऑलमोस्ट येता तेन्ना तांकां आस्मा आसता हे आमकां फुडार जावं आमच्या भुरग्यांक 20 वर्सां पयलीं आमच्या वडिलांनी हांगा स्पोर्ट्स सिटी येवपाचें आनी तेन्ना ती बंद केली म्हणून आमकां नाका म्हणून कित्याक ती आमच्या काजान लँड कवर करपाचें आसा आसली मागीर हालीं पोते म्हणून जातली फ्रॉम काजान लँड रोड हायवे करपाची ती आमी बंद केली आनी आयज आमचो एक असो टायम येयला आमी पोती उबी रावपाक आनी तांकां सांगपाक आमकां रेल्वे नाका म्हणून आमचे पंचायतीन आनी दोंगरेचे पंचायतीन एक ग्रामसभा घेतली स्पेशल ग्रामसभा घेतली आनी रेजोल्युशन घेतलें सांगून आमकां रेल्वे नाका म्हणून आनी तें रेजोल्युशन घेवन आमची पंचायत नेवरेची पंचायत दोंगरेच्या लोकांचे बरोबर सांगाती आमी एलओपीच्या फुड्यान गेली आनी थंयसर ताका मेमोरेंडम दिलें सांगून आमकां रेल्वे नाका म्हणून एसेंब्लीन आमी पावली आयज काल येयला टायम येयला आमी उलो मारलो मिडियाक MP ऑफ सावथ गोवा सांगून आमचो आवाज पार्लमेंटान व्हर आनी तांकां सांग आमकां रेल्वे नाका सो काबार करपाक आय एम रिक्वेस्टिंग मॉर्निंग प्लीज कम एंड पंच ऑफ अगस्टाई प्लीज I request with the Sunita, please welcome. म्हाका दिसता फुलां परस हातयार जाय आमकां आतां न्ही आमची सरपंच आमची डेप्युटी सरपंच पंच आमची काँग्रेस महिलाची लिडर आनी सगळे तुमी हांगा व्हडी लायल्या सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं सगळीं बरीं आं गोठा पळय सुमार 6.5-7 वर्सां पयलीं आमी एक व्हडली मिटींग घेतिल्ली नव्या मैदानाचेर गोंयाक कशें सांबाळपाक जाय पळय आनी सगलो हांगासरलो लोक हांव उगडो आसा 7 बसी करून आयले लोया मैदानाचेर 28 एप्रील 2018 आनी आमी तेन्ना सारकें आख्खें दाखयलें स्क्रिनीर हांव नको हांगा कोण बसला जाल्यार त्या टायमार आयलो जाल्यार लोया मैदानाचेर स्क्रिनीर दाखयलें एक एक गांव कसो निसर्गन जावपाचो म्हाका पयलो रेल्वेत न्ही
MDR रस्ते तुका उगडासा एक फादर आसतालो, म्हाका नांव येना ताजें, बरो फायट करतालो. उगडासा मांदूरचो दिसता, मांदूर एक इमर्जंट फादर आसतालो. फादर प्रोसेसर ना आनी सो सांगपाचें म्हळ्यार त्या टायमार आमी सांगुल्ले इतलो सोबीत सुंदर गांव निसंटन जावन घेतले म्हणून. रस्ते येवपाचे आसले तेन्ना आमी म्हणटाले कोळसो येवपाचो आहा, कोळसो येवपाचो आहा. आतां पळय रेल्वे येता आनी आमकां ही भिरत लागुल्ली आहा. सो पयर एक कोंकण रेल्वेची मिटींग जाली आनी हांवें रिक्वेस्ट केली ही गोंयांत जावपाक जाय म्हणून. आनी तेन्ना हांवें ऑब्जेक्शन घालें, ब्लॅक एंड व्हायटान रेकॉर्ड कर म्हणें, की आमकां हे 3 रेल्वे स्टेशन कोंकण रेल्वेचे सारजोरा जावं नेवरा जावं मये आमकां नाका. कित्याक आमकां खबर आहा की हाचे वयल्यान तुमी कोल हाडटले. ना म्हणपा लागले आमी कोल हाडिना. आमी म्हणलें तुमकां कशें वपाक यो. 13 ऑक्टोबर 2020 कोवीड जाल्लो, लॉकडावन जाल्लें. तशेंच आमी चीफ मिनिस्टराक मेळ्ळ्यो आनी तेन्ना आमी सांगुल्लें, ताका फूल हांवें प्रेजेंटेशन दिलें. पळय कसो कोल येवपाचो आसा, गोंय कशें गोंय डिस्ट्रॉय जावपाचें ना. आनी ताणें सांगलें म्हाका येवन ना त्या टायमार 17 जाण आसले आमी, आपूण गोंयांत डिस्ट्रॉय जावंक दिवचो ना, कोळसो येवंक दिवचो ना, डबल ट्रॅकिंग जावंक दिवचो ना म्हणून. आनी भायर आयले आमी, रिपोर्टर आयले, ताणें विचारलें तूं चीफ मिनिस्टराक बिलीव करता? हांवें म्हणलें पळय हांव बिलीव करता. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक बिलीव करता, चीफ मिनिस्टराक बिलीव करता. तो चीफ मिनिस्टर तो फोटी मारूंक शकना. आनी 4 दिसांनी वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटान एक कितें इनॉग्रेशन करपाक गेलो, एक मरीन कंपनी कितें इनॉग्रेशन करपाक गेलो. आनी ताणें सांगलें, रिपोर्टरांनी विचारलें तुवें 4 दीस पयलें सांगना की डबल ट्रॅकिंग एलाव करचो ना, कोळसो. ना म्हणपा लागलो आमकां कोळसो जाय. कोळसो जायनासतना डेव्हलपमेंट कसो जातलो? डेव्हलपमेंट कोणाचो? हांव तुमकां विचारता, कोणाचो डेव्हलपमेंट? हो कोळसो येता तो गोंयांत नाका आमकां. हो कोळसो येता कर्नाटका, थंय ज्यो कंपनी आहा, स्टील कंपनी आहा आनी पावर कंपनी आहा, हो तांकां जाय. 2 भाशेचो कोळसो येता, एक स्टील कंपनी आनी दुसरो म्हणजे एक कोकिंग कोल म्हणटा तो स्टील कंपनी, आनी एक थर्मल कोल म्हणटा तो पावर कंपनी येता. सो गोंय आसान कित्याक तुमी हाडटात? जशें आमचे वेलाच्या मॅडमीन सांगलां, आस्थमा आनी कितें, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन WHO तुमी आयकलां, तांणी स्टडी केली खूब वर्सां पयलीं. कित्याक ज्यो कोल कंपनी जाल्ल्यो आनी लोक लागीं पळय रावताले तांकां हार्ट एटॅक जाताले, स्ट्रोक जाताले, कॅन्सर जाताले. ज्यो जी भुरगीं जल्माक येतालीं तांकां डिफेक्ट जाताले हार्टाचे, नाल्यार डिफॉर्मेशन जातालें. आनी WHO सांगलें हें कोळशाक लागून. कोळशाचो धूल भितर वता. आमी जेन्ना पळय स्वास घेता ताचे बरोबर बारीक कोळशाचो पिठो भितर वता. आमचे पळय लंग्स आहा, पुल्मा आहा, थंय रक्तान मिक्स जाता आनी ते मागीर आख्ख्या आंगान आमच्या येता. त्या पासून हार्ट एटॅक जावं स्ट्रोक ऑर ब्रेन डॅमेज जाता. सो आमचें आयज गोंय पळयत जाल्यार आमच्या वडिलांनी जें सांबाळून दवरलां कसलें गोंय? सोबीत सुंदर गोंय म्हणटा आमी. आयज हो भायलो लोक कित्याक गोंया येवंक सोदता? हांव जेन्ना पार्लमेंट सेशनाक वेता दिल्ली, जेन्ना पार्लमेंट पळयता काय बरी घरां, काय बरी बिल्डिंगां. अरे रावात मरे तुमच्या बिल्डिंगांनी, हांगा कित्याक येतात? आमी पार्लमेंटान स्पिचीन सांगला तुमी तर येतात कम एज टुरिस्ट. आमची हॉस्पिटॅलिटी, संस्कृताय हा सगळे पळय हा एन्जॉय करून पत्ते वचात.
वी आर व्हेरी हॉस्पिटेबल पीपल. आमची शीतकोडी खाया, आमचे प्राय आहा, दोंगर आहा, शेतां आमचे न्हंयो आहा, एन्जॉय करून पत्ते वचा, हांगा सेटल जायनाका. आमचे गोंय आमकां सोडा. पण कसली परिस्थिती आयल्या तांकां गोंया जाय. कित्याक थंय पोल्युशन आहा. दिल्ली, पंजाबाक पोल्युशन आहा, हरियाणाक पोल्युशन आहा, सो तांकां गोंया येवपाक जाय. आनी आमी म्हणटा हांगा सरकाराक सांगता की बाबा पोल्युशन बंद करा. जेन्ना कोवीड जालें तुमकां खबर आहा खूब लोक मेले, गोंयांतय खूब लोक मेले. जितलो लोक बाबडो सोंपलो कोविडान तेन्ना स्टॅटिस्टिक्स आयले पेपराचेर की 54% म्हणजे मोर देन 50% वद्या वयर जो लोक मेल्लो तो मडगांव तालुक्यात मेल्लो. वास्को, सड्यार आनी कित्याक तांची पळय इम्युनिटी आसता पळय, दुयेंसाक झगडपाक आमचे भितर एक शक्ती आसा ती काबार जाल्ली. कित्याक कंटिन्युअस डेली पोलिसांचो धूल भितर येता. आयज ते आमचे गोंयभर जातलें. सो जेन्ना म्हाका उलो मारलो पेलाच्या मॅडमीन मातसो यो, हांवें म्हळें तुवें म्हाका आपयलाय बट आमी लढाई स्टार्ट केली ऑलरेडी आनी हांव येतलो. बट एकूच म्हाका वायट दिसलें कितें, ती सांगतना इंट्रोडक्शन करतना सावथ गोवाचे एमपीक आपयलो. ती हें नॉर्थ गोवा न्ही, हांवें येवपाक म्हाका अधिकार आहा. तिणें जर म्हणलें गोंयचो एमपी जाल्यार म्हाका बरें दिसपाचें न्ही. हांव पार्लमेंटान पासून हांव म्हणटा पयलें सांगिल्लें स्पिकराक आय वील रेज मॅटर्स ऑफ होल ऑफ गोवा, नॉर्थ अँड सावथ. आनी ताणें सांगिल्लें येस यू हॅव द रायट. ते पयलीं म्हाका भायलो कहो दाखयलो. ना हें हांव फकाण करता बट हांव तुमकां एक उतर दितां. आमी सगळीं एक रावपाक जाय. गोंय म्हणचें कितें, आमची हिंदू भाव भयण, क्रिस्तांव भाव भयण, मुसलमान भाव भयण, आमी गोंयकार म्हूण एक जावं. ज्या दिसा आमी रिलिजनाच्या नांवान, कास्टाच्या नांवान, लँग्वेजीच्या नांवान डिवायड जातले ही लढाई खंयच सोंपतली. आनी फूल हांव पॉलिटिक्सान आतां आयलां 2 वर्सां जालीं. बट पॉलिटिशियन जे आहा तांचो फूल एफर्ट आसतलो, प्रयत्न आसतलो आमकां डिवायड करपाक रिलिजनाचेर. हें आमी रेजिस्ट करपाक, आमी गोंयकार म्हणपाक जाय. कोण तर विचारी तुजो धर्म कितें, गोंयकार म्हणून. धर्म घरा आसुनी आमचो, म्हजे आनी देवा भितर धर्म आहा पळय तो अ रिलेशनशीप वीथ गॉड. मुस्लीम जावं, हिंदू जावं, क्रिस्तांव जावं, पण गोंयकार म्हणी लढाई करूंक जाता. सिंपल. पूण म्हाका विचारा, म्हाका खंयची उमेद येता झूज मांडपाक. हांवें अर्ली रिटायरमेंट घेतिल्लो भायर वचपाक. अजून म्हजी रिटायरमेंट एज पावूंक ना एज पर नेवल दीस. म्हाका 12 वर्सां आहली ना न्ही. पण उमेद येता कितें जाणा, की गोंयकार आमच्या आवय बापायन सांबाळून दवरलो. म्हजो डॅडी फाटल्या म्हयन्यान सोंपलो. तो सांगतालो काय बरें गोंयांत जालें. आमी दारां उक्तीं काडून न्हिदताले, ग्रील नाहाल्लीच. हांव ल्हान आसतना पयलो आमगेर ग्रील फिट करता पयलीं. तेन्ना आमकां खबर ना बाबा ग्रील आसपाक जाय म्हूण जालें ना न्ही. आयज हांव रावता थंयसर जनेलां सोड दाराकूय ग्रील जालें. 2 दारां आहात. तें कशें जालें, आमचें गोंय कशें चेंज जालें. काल आयकूंक आयलां की एका पंचाचेर, कुट्टायेचो पंचाचेर तकलेर वारो मारलो म्हूण कोणें. भायलो कोण, भायले आयल्यात कित्याक काम करपाक, जोडपाक. आमचो लोक दुबय वता, बायरेन वता, कुवेट वता, कित्याक पोटाक लागून. आतां भायले हांगा आयल्यात ते आतां पोटाक लागून आयल्यात. आनी पॉलिटिशियनांनी आपणाच्या ओन फायद्याक, स्वार्थाक लागून तांचे आधार कार्ड, वोटींग कार्ड सगळें करून आयज तांचे गुलाम जाले. आयज
आमचेर हे सिग्नल, हे येवपाचे आहा ते आमकां सिग्नल. ते पंचाचेर तकलेर मारले, आमकां कित्याक पडला तर म्हणीत तो वाराव पळय मारला, तो आमच्या भुरग्यांचेर पडपाचो. बारीक चिंता, आयज एकल्यान मारलो, फाल्यां ते आनीक स्ट्रॉंग जातले. कांय करूंक जायना मरे गोंयकार, ये क्या है, दम नहीं है. तांची भुरगीं म्हणटली मेरे बाप ने मारा था कुछ नहीं हुआ. बारीक चिंता, तुका दिसता कितें उलयता तें सारकें. हाणें पळय वाराव मारला, मे बी ताज्याय बापाय नो फ्रेंडांनी सांगलें, अरे बुआ ते कुछ नहीं धरते हे लोग. ही स्टोरी आतां स्टार्ट जावंक ना. वाराव आमचे पळय एक अस्मिताय म्हणटा ते अस्मितायेचेर वाराव मारलेलो खूब वर्सां पयलीं, पूण हे स्टेजीर पावले. ते सगळ्याक जावपाचें. सिंपल आतां तुमकां एक एग्जांपल सांगता. काल एक प्रिंसिपल आयलो, एक इस्कॉन आहा, आनी एक दूख दिसता म्हाका, कोणाक गोंयकाराक खबर ना हें एक इस्कॉल आहा म्हणून. दोन इस्कॉल आहा, एक सावथाक एक नॉर्थाक. आनी हांव MP म्हूण हांव ते चेअरमॅन त्या इस्कॉलाचो, आनी म्हाका गोमन आयलें ह्या इस्कॉलाचो जर चेअरमॅन हांव जाल्यार आय वील विजीट. आनी हांव गेलो त्या इस्कॉलाक, काणकोण गेलो. आनी ते मागीर प्रिंसिपलाक सांगलें, सर हांव तुमकां जेवण एरेंज करता. खूब जेवण एरेंज कर म्हणे. नो प्रॉब्लेम, हांव जेवपाक रावतलो. आनी ताणें जेवण एरेंज केलें म्हाका. आनी जेन्ना जेवपाचो टायम आयलो, हांवें म्हणलें तुमी जेव, हांव स्टुडंटांक कितें जेवण मेळटा पळय तें जेवतलो म्हणे. आनी हांव स्टुडंटा बराबर गेलो. तुमी बसा थंय म्हणे, कित्याक हांव एक कसलें स्पेशल जेवण करतलें, म्हाका गमपाक जाय ते स्टुडंटांक कितें मेळटा. आनी तांचे बरोबर बसलो आनी तांचे बरोबर हांव उलयलो. आनी म्हाका दूख जालें. हांव सोदतां टेबल, एका टेबलाचेर स भुरगीं, टेबल टू टेबल हांव भोंवपाक लागलो. प्लेट घेतल्या, बेश्टो हालो म्हणपाक. हांव एक्चुअली गोंयकार भुरग्यांक सोदतालो, कोण मेळोंक ना, कोण मेळोंक ना. एंड दीस इज मेंट फॉर सावथ गोवा, चिल्ड्रन ऑफ सावथ गोवा. आनी वाळपय पळय आहा, इट इज मेंट फॉर चिल्ड्रन ऑफ नॉर्थ गोवा. काल तो प्रिंसिपल आयलो मेळपाक म्हाका, सर आमची एक मिटींग जावपाक जाय, वरस काबार जाता 31 मार्च, सो खंयची डेट फ्री आहा. आनी हांव ताका क्वेश्चन करपाक लागलो. म्हाका म्हळें मिनिमम 5 एडमिशनां जाय गोंयच्या भुरग्यांक. सर नांव दी म्हणे, नांव आनात म्हजे कडेन. हांव म्हणे अपील करतलो लोकांक, मातशें ते 5 तरी भुरग्यांक, कित्याक ही पळय भुरगीं त्या इस्कॉलान मेळटा. आयज दोतोर जाले, इंजिनियर जाले, IAS ऑफिसर जाले. एक नांव सांगता, तुमी आयकलां, डायरेक्टर ऑफ IT सद्या, ही वॉज डायरेक्टर ऑफ मायंड, प्रसन्न आचार्य म्हण नांव आयकलां. गोंयकार आमचो तो. ही इज अ स्टुडंट ऑफ दॅट स्कूल, IAS ऑफिसर जाला तो. आमकां मोर मेळपाक जाय, एक गोंयकार. वाय देर आर नो मोर गोवन स्टुडंट? बिकॉज गोवन फॅमिलीज आर नॉट अवेर. आनी काल जेन्ना हांव इन्वेस्टिगेट करतालो, हांवें म्हळें आय वॉन्ट रिकॉर्ड्स, गोंयची भुरगीं, एड्रेस, आवय बाप, आय वॉन्ट टू क्रॉस चॅक. सारकी गोंयकारां. ताणें म्हाका कितें सांगलें जाणा, वास्कोची 2 भुरग्यांक थोडी वर्सां जालीं एडमिशन, थोडी न्ही, 4 वा 5 वर्स एडमिशन मेळ्ळें. आनी ताणें डिटेक्ट केलें, दोगांय भुरग्यांक एक बरें दिसता, आयकुपाकूय बरें दिसता, म्हाका सांगपाकूय बरें दिसता. एक भायल्या स्टेटीची एक फॅमिली वास्को, तांकां भुरगीं आहात, तरी पूण ताणें 2 भुरगीं एडॉप्ट केलीं. भायल्या स्टेटींतलीं भुरगीं एडॉप्ट केलीं. बरी न्ही खबर? आवय बापाय भुरगीं आसतना आनीक 2 भुरग्यांक एडॉप्ट केलीं. आनी ती भाव भयणां ती दोगां एडॉप्ट केल्यान पळय. आनी दाखयलें रेजिडेंस सर्टिफिकेट, आपूण वास्को रावता इतलीं वर्सां जालीं. आनी तांकां एडमिशन दिलें त्या इस्कॉलान. केदी व्हडली फोर्ट क्रायम इट इज. तांकां एडमिशन थंय दिवपाक, दाखोवपाक, डॉमिसायल एडॉप्ट केलीं. सो दे वर एलिजिबल फॉर एडमिशन. म्हणजे 2 गोंयकार भुरग्यांची एडमिशनां सिटी गेल्यो. म्हणजे इन्स्टिट्यूशनलायज्ड क्रायम, सिंडिकेट.
आमच्या भुरग्याचे कशे पळय खोप येता पळय धरपाक जाता चॅक करपाक जाता हांवें म्हळें बरें दिसलें कोणें एडॉप्ट केली बट क्रायम पळयात कशी ती दे वेंट टू द एक्सटेंट ऑफ एडॉप्टिंग तांचे आवय बापूय ना सोयरी ती वो गोंयचो कोटा मेळोवपाक जाय म्हूण लिगली एडॉप्ट करून दाखयली आमची भुरगीं फिनिटो म्हणटा पळय तशें गोंयांत फ्युचर काबार सो प्लीज एकवटान रावले ही लढाई तुमकां न्ही आमकां न्ही आमी बरे भशेन रावले बरे भशेन शीत कोडी जेवण दीस काडले कित्याक आमच्या आवय बापायन बरें गोंयांत दवरलेलें तुमी तर चिंततात तुमी म्हणना आमी तर चिंता आमची भुरगीं बरी शीत कोडी खावन वयर सरतलीं नुस्तें खंयचें मेळटलें सगळे गोश्ट लायन बंद करून उडयली काल राती बेलसांवकारांनी आपयलो म्हाका बंद केला कोतरी घालून ते म्हणटा आमी तुमकां पास दितले आमचो लोक शेकड्याचे शेकडे रावले तांचे आवय बापूय पणजे कितलेशे मे बी 500,000 इयर्स रावली तांकां म्हणटा पास दितलो एक बीजेपीचो लिडर आहा मरमुगांव ही इज बिकम वन ऑफ द रिच मॅन आधी खंय ही वॉज इन सम सर्विसींग बिजनस कार सर्विसींग कितें तो ब्रोकर जाला पळय तो सांगता खंय तुमकां पास दिता आपूण भितर सरपाक म्हज्या घरांत म्हाका भितर सरपाक पास दिता ही परिस्थिती हांगा प्रोजेक्ट आयिल्ले आहा तुमच्या गांवांत थोडी वर्सां पयलीं आमी म्हळ्यार लढाई स्टार्ट करुया आनी थोडे ग्रूप तुमच्या गांवच्यान आमी कोत्ता म्हूण ते प्रोजेक्ट आयले हाचे फुडें आमी एकवटान रावले अशें डिविजन करचें आकांताचो टायम आयलो आयज तर बंद करना जाल्यार फाल्यां आमकां पास मेळटले पास म्हणजे कितें पासार मागीर नंबर बरयता क्रूज फर्नांडीस नंबर 120 संगीता परब 420 आनी कितें ते कोयली आसता ते पयल्या तुमी जेलीन कोयली नंबर लागता ते आमी तशें जातले आमच्याच गांवांत आमी कोयली जातले उमक्या टायमार गेट ओपन करतले तुमी भितर वचात उमक्या टायमार गेट तेन्ना तुमी वचत कामाक तुमच्यान सोयरी हाडूंक जायना फेस्ट हा बर्थडे हा ना वी वील नॉट अलाव यू टू कम वी हॅव टू आयडेंटिफाय व्हेरिफिकेशन करपाक जाय आमच्या प्रॉपर्टीन आमचे पळय जे गांव आहले ते तांचे प्रॉपर्टी जातले तातूंत जर भितर सरपाक जाय पुलीस व्हेरिफिकेशन आनी सांगतले कोण 2 जाण गोंयकार थंयसर उबे रावले छाती फुलोवन ही परिस्थिती जावपाची ही आमी पयलीं सांगुल्ली हें जावपाचें आहा आयज एक्चुअली जालें पिक्चर दाखोवच्या पयलीं जाणो तूं थोडे दीस पयलीं ट्रेलर म्हण येताली आनी ते ट्रेलर पळोवन एट्रॅक्ट जाता हांव 2 भाशेचे ट्रेलर आहा ते ट्रेलर दाखयता कसलीं घरां सोबीत सुंदर गोंय पॅराडायज ऑन अर्थ याद तुमी आनी ते क्रोराचे क्रोर पयशे घेवन ते भायले लोक घरांक घेतात बंगले घेतात आनी दुसरो ट्रेलर आमकां ट्रेलर दाखयता की तुमचें निसंडन जातलें आनी आमचो लोक न्हिदून रावता आयज तुमी उठल्या गुड आय रिक्वेस्ट यू ऑल आनी एक सांगता दो आय मीन पॉलिटिशियन कितें करता लोकांक डिवायड करता हांव तुमकां सांगता एकवटान राव एक पॉलिटिशियन दुसऱ्याक वयर सरोंक दिना की ही वील बी अ थ्रेट टू मी आय एम टेलिंग यू लेट देम बी मोर लिडर्स हांव उलटा सांगता तुमचे भितर तर आनी 10-15 लिडर तर येत जाल्यार हो गांव सेफ जावपाक लीड युअर पीपल तरणाट्यांक एनकरेज करा तुमच्या भुरग्यांक एनकरेज करा टेक लिडरशीप सपोज कोण तर अडायता दॅट मिन्स ताका भिरांत आहा अरे हे येत जाल्यार म्हाका पयशे खंय मेळचे ना म्हजो दिसपट्टो येता आय कॅन सी यंग लिडरशीप इन पंचायत कसल्या आनीक या
सपोर्ट देम, सपोर्ट द पंचायत, सपोर्ट द लिडर्स. ही लढाई फुडें वता. सो आहात तुमी ही लढाई करपाक? थोडे फावट टायमिंगाक लागून तेन्ना घरांत रांदपाक जाय, थोडे फावट भुरग्यांक सोडपाक जाय, हाडपाक जाय इस्कॉलांतली, त्रास जातले. आतां हांव आयलो आनी तुमी पळयला आसतले गाडयेंतलो देंवन मातसो फुडें गेलो. पेलाच्या मॅडम म्हणटा यो यो मातसो यो कांदे राव. एक फोन कॉल आयलो एके आवयचो. हांव नांव पासून घेता इस्कॉलाचें. माउंट लिटर माउंट जी लिटर कितें म्हण दाबोली हांगा आहा आमचे सांकवाळ इस्कॉल आहा. बरें फीज बीज हाय सारकी. भुरगीं 10थाक पावलीं. थोड्यांनी फ्रेंच घेतल्या, थोड्यांनी संस्कृत घेतल्या आनी थोड्यांनी हिंदी घेतल्या. तांकां आतां आवय बापायक सांगलां नो फ्रेंच नो संस्कृत, कंपल्सरी हिंदी. 10th स्टँडर्डाक भुरगीं शॉक, आवय बापूय शॉक. आमचो गोंयचो गांव, कोंकणी भाशेचो गांव, तातूंत प्रिंसिपल सांगता यू डू वॉट यू वॉन्ट, कंपल्सरी हिंदी, नो अदर लँग्वेज. दुसरें तेन्ना एक आवयचो फोन आयलो. हांवें म्हळें येस मॅडम म्हणपाक लागलें अशें. हांवें म्हळें आतांच खबर कमल्या तुज्या भुरग्याक हिंच्या हातूंत 9थाक गेला म्हणपाक लागलें. पयलीं आमी म्हणटाले डेमोग्राफी इज चेंजींग, गोंयकार एका गांवांत लेस जाता. कुट्टाळीचें एग्जाम्पल दीत राव म्हणे लोक आयकना. 34 or 35,000 वोटर्स आहा. 34 or 35,000 वोटर्स आहा. तातूंत 57-58% नॉन गोवन. आनी आमचे गोंयकार थोडे आहात पळय 43, 44, 45% डिवायडेड आहा. दिस इज द प्रॉब्लेम. आनी आतां वेलसांव हांव पळय सांगतालो थंय ते प्रोजेक्ट येता, प्रेस्टीज ग्रूप म्हणटा पळय ते हाडटात. हांवें काल विचारलें कोणें आपयलें तांकां तुमी स्टडी केला प्रोजेक्ट, एक फायल सबमीट करची पडटा. प्रोजेक्ट प्रोपोनंट म्हणटा ताणें कितले बरयलें म्हणपाक लागलो 40,000 घरां फ्लॅटां येवपाचें सगळे मेळ 40,000 एज पर गव्हर्मेंट एस्टिमेट. एका फ्लॅटान म्हाका दिसता वी कॅल्क्युलेटेड 4% न्ही. सदांच एक एवरेज घेतात 4 लोक एका घरान आसलेले म्हण, आवय बापूय 2 भुरगीं एवरेज घेतात 40,000 घरां. म्हणजे कितलो लोक 1,60,000. तुम्ही TCP म्हणून आयकला, टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग, तातूंत एक खायलो TCP ॲक्ट 1974. थंय बरयल्लें आहा 2 उतरां कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणून. कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणजे कितें? हो आतां तुमचो नेवराचो गांव, त्या नेवराच्या गांवांत कितलो लोक रावपाक शकता? सद्या कितले आसा मेळटा पॉप्युलेशन? एप्रॉक्सिमेट, नॉट एक्झॅक्ट, एप्रॉक्सिमेट 600. Okay, approximate 600. So that means 600 लोक तुमचे आतां विलेजीन रावता. 600 लोक कितले तुमकां उदक येता? 600 हावजीस. ओके, सो म्हणजे अबाउट 3,000 4,000 वडे 3,000 लोक, वडे 3,000 लोक. सो त्या प्रमाणे तुमकां तितलें उदक येतालें आनी तितली तुमकां पावर सप्लाय येतालो. ट्रान्सफॉर्मर आहा, कितें आहा. अडेज 1,000 or 3,000 लोकांचो सुवेज जनरेट जाता. हात धुता, आयदनां धुता, कपडे धुता, ती सुवेज उदक खंय वचपाक जाय न्ही. अडेज 1,000 लोकांचो गार्बेज जनरेट जाता, कचरो जनरेट जाता, ड्राय आनी वेट. तोय डिस्पोज करपाक जाय 1,000 लोकांचो. आनी प्रॉब्लेम आहा दिसता आख्खे गोंयभर प्रॉब्लेम आहा डिस्पोजल. आतां वेलसांवच्या गांवांत काल आमी पळय खंयच्या विलेजीन गेल्ल्यार सुमार 350-400 त्या जाग्यार आहा. थंय बिल्डिंगां 1,60,000. ते म्हणटात थोडे फावट 2 दीस उदक येता. दॅट मिन्स वॉटर शॉर्टेज इज देर. तो 1,60,000 लोकांक खंयचें उदक दितले? कॅरिंग कॅपॅसिटी ती. कॅन द विलेज कॅरी सो मेनी पीपल?
रोड 300-400 लोकांक उदक पावना जाल्यार 1,60,000 हालत कितें जातली तांचो पळय सगळो सुवेज सगळो पळय जनरेट जातलो वेट ड्राय गार्बेज खंय वयतली गव्हर्मेंट दिता परमिशन कित्याक परमिशन दिता पयशे हे पयशांक लागून हे सगळें पाड जाला पळय पंचायताक कोण कन्सिडर तुमकां कोण विचारता सरकार विचारता तांकां फायल येता 5-7 बट आय रिक्वेस्ट द पंचायत सरपंच सगळे मेंबर यू पुट एन ऑब्जेक्शन तुमकां जर दिसता हे सारकें ना पुट एन ऑब्जेक्शन फाल्यां कोण कोर्टान गेलो जाल्यार एक हथियार मेळटलें की पंचायत बॉडी इज एज पर पंचायत राज इट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन ताका पावर दिल्लो आहा तो पंचायत म्हणजे पंचायत गांवचो आवाज गांव रिप्रेझेंट करता आनी गांवच्या सरपंचांनी पंचांनी सांगलें बाबा ही परिस्थिती बाद जातली तांचे आयकपा जाय फाल्यां कोण कोर्टान गेलो जाल्यार तांचे आयकतले की पंचायताच्या मेंबरांनी सांगुल्लें बट वयले कायदे कितें काडटात मिनिस्टर लेवलाचेर फायल क्लियर करता हे कोर्टान तो रावत आमचो गांव आमी सेफ करपाक खंय पळय ल्हान आसतना आमकां इस्कॉलान सांगुल्लें न्ही ते एक बापायन 3 भुरग्यांक आपयले आनी तांकां ती लांकडां दिली मोडा कोण न्ही ताणें मागीर ते लांकडां बांदून दिली ताणें मोडून जायना जालें म्हणजे सगळे एकवटान रावले आमकां फूट घालपाक जावचें ना हांव तुमचे कडेन उपकार मागता ओडिलान खूब वडील लोक बसल्यात हांगा तुमी शेजाऱ्यांक सोयऱ्यांक गायरांक थोडे फावट आमचे कडेन दुस्मानकाय आसतली शेजाऱ्या कडेन मातशी विचारया एकवटान रावले फकत एकाच कारणाक लागून आमचो गांव सांबाळून आमचे फुडले पिळगेक आमच्या भुरग्यांक दवरया हिस्ट्री पळय आसता न्ही इतिहास ते हिस्ट्रीन एक दीस खंय ना खंय बरयल्लें आसतलें जेन्ना गांव काबार जावपाचो आयिल्लो नेवराचो लोकूय भायर आयले एकवटान रावले आनी तो गांव सांबाळलो देव बरें आतां हांव रिक्वेस्ट करता द सरपंच टू गिव द रेजोल्यूशन which was taken by the Neora Panchayat for the Gram Sabha. Unfortunately, आमचे डोंगरे पंचायतीक काल फोन 3 फावटी फोन केलो प्रशांताक सांगून रेजोल्यूशन हाड म्हणून पूण तेणें फोन घेवंक ना आमचो सो नो प्रॉब्लम and this is the mandatory of today's resolution for the आमची भुरगीं शिराक घालतली आमचे फाल्यां ती गुलाम जातले गुलाम म्हणून आमच्या शिराक आमी हाडटले तांकां लागून आमी लढाय संसार केला त्या शेतान आनी आज म्हाका सोतोऱ्यांनी 7 वर्सां 8 वर्सां पूण हांव शेतान काम करता कित्याक म्हाका उपाधिकारी रावलो तूं शेत कित्याक रोयता आज सगलो उपकाला वयला कित्याक ते शिकोन होना म्हूण एक सिडीस दिना एक गांवां एक घर ना गव्हर्मेंट ओके ना मेमोरंडम सबमिट केला ना आमच्या Yeah. स्टेट Okay, then bodies and act as border resources to the surrounding villages of this constituency.